गोंयांत हिंदू क्रिस्तांव धर्माची फुंगसांवां जाता. नाका तुवें देसपेस करून थोडे दादले बोल्सां साफ कोत्ता. आमी हिंदू भावांचेर नदर मारीत तर गोमोन आमकां येता. तांच्या लग्नाक पासून एनवलप दिल्यारूच लाडू तुका मेवता. एक इश्ट मरे म्हजो काजार जावंक फुडें सरलो. काजार जालोच रे, पूण काजराक फालतूर देसपेस केलो आनी कसो त्रासान पडलो तें सांगता, आयकात. आरे गल्फासान इश्ट म्हजो वियाज मारून आयलो. व्हंकलेक 20 वसरांचो काजराक विकत शिंवलो. ओपन एअर हॉलान ताणें दासूय तारायलो. बुफे करून म्हणटा 3 लाखांचो देसपेस जालो. भेंडाक सोऱ्याक ताणें भरपूर पयसो मोडलो. कोणाचो वजारांचो खूब पासून मारलो. कश्ट करून जोडलोलो दुडू सगलो मोडलो. वयल्यान तो रीण काडून परत घालपाक गेलो. अरे 9 म्हयने जाता म्हणल्यार बाबा तांगेर जालो. बालती म्हाका पाटी दिली आनी परत रिणान पडलो. आतां चिंतूंक तुमी पडल्यात आसतले हांव कितें सांगोंक सोदतां. आरे दिनसां पासाचो सोरो आमी आमच्या फुंगसांवांक वांट्टा. आमी बालतीमाक बड्डेयांक काजाराक वचोन दादोशी जायसर पिता आनी दुसऱ्या दिसा त्याच मनशाची घाण करूंक भोंवता. आतां हांव कोणागेरूय काजार बालतीम फुंगसांव कसलें फुंगसांव आसलें जाल्यार आमी कितें करतात, तांगेर वेतात, बसतात, खातात, जेवतात, भरपूर पियेतात आनी दुसऱ्या दिसा ताज्योच खबरो मरे. थोडे जाण कितें म्हणटा, हांवें काल ताणें कोल्ड ड्रिंक कसलें वांटलां रे, शी लोकल ब्रँडाचें कोल्ड ड्रिंक मरे. हें आमी कोल्ड ड्रिंक पितातूच, आमी पेप्सी आनी कोक पिवपाचे मनीस मरे. आनी दुसरे दादले आसा कितें म्हणटा थोडे जाण, हांवें सोरो कसलो रे, हो भायर आसता मरे, बोटीर आसता मरे, कसलो सोरो वांटला रे, रॉयल स्टीक. अरे ब्लँडर स्प्रायटूय वांटूंक जायनासलो रे. देसपेस करून रेस्पेद ना म्हणटा तो ह्यो खबरो. आनी क्रिस्तांवाची फुंगसांवां सोरो नासतना सोंपता रे बाबा. कसल्याय फुंगसांवांक जावं जावच मरे सोरो. आयक आतां. आरे घरान भुरगो जल्मत पाय कोशेन वांट्टा सोरो. ताच्या बालतीमाक पासून आमच्या घरान आसता सोरो. ताच्या फर्स्ट बर्थडेयाकूय भरपूर सोरो. तो कोमन्यांव क्रिजमू घेता तेन्नाय सोरो. 21st बर्थडेयाक काजाराकूय सोरो. सिल्वर जुबली गोल्डन जुबली सोरो सोरो सोरो. मुनी जल्माक येतोच आमी कोशेन वांट्टा सोरो आनी मोत्तोच पासून ताच्या मोड्यार आसता सोरो. बायल प्रेग्नंट आसतना पोटवायन बरो, कारण भुरगो जाता तो खंय जाता गोरो गोरो. भुरग्याच्या बालतीमाक पाटी दिवंक जाय म्हूण पाय रिणां काडटा. बालतीमाक रीण काडलेलें तशेंच आसता, ताचो फर्स्ट बर्थडे तेंकता. फर्स्ट बर्थडेयाचें रीण फारीक जाताच, फर्स्ट होली कम्युनियन येता. ही सगलीं रिणां फारीक जाता म्हटल्यार पाय फोणान कोत्ता ता ता. वय कित्याक जाणात तुमी, आमी फालतूर देसपेस करतात म्हूण, रिणां काडून आमी फुंगसांवां करतात म्हूण. आतां एक काम करपाचें, रिणां काडपाची ना. हांव सांगता ती आयडियार उजार करात. हांव सांगता ती आयडियार उजार करीत तुमकां जिवितान फायदो जावंक शकता. कित्याक हांव जेन्ना काजार जालो तेन्ना हांवें कसो देसपेसाक काट मारलो आनी म्हाका कसो फायदो जालो तें तुमकां सांगता, आयकात. आरे काजार जाल्लो तेन्ना एक प्लान हांवें काडलो. तो प्लान केल्लो देखून जायतो फायद्याक म्हाका पडलो. सोरो दिवंक ना, भेंड करूंक ना, पयसो सगलो उरलो. सूट पासून नवें शिवंक ना, पायचो फात चडयलो. व्हंकलेच्या विस्तिदाक शिंवोंक ना फिलो, तो फिलो शिवंक नासतना पयसो सेव जालो. हांव जाणा तुमी आयकोन म्हणटा आसतले, आतां जाल्यार सारकोच हांव इमटो म्हणून गोमलो. अरे त्या फिल्याच्या लुकटाचो कुडको सामान दवरलो आनी बालतीमाक चेडवाक विस्तीद म्हज्या शिंवलो. म्हयन्याचो पगार पडलो म्हणटच थोड्यो बायलो हिसोब मागता. बायलांनी हिसोब मागलो म्हणटच दादल्यांक दिवचोच पडटा. आमी रागान भोंवचो कोत्ता आनी राग तांकां येयत तर रातीचो दोंको घालूंक दिनात पुता. आरे हिसोब पूण मागता कसलो रे बाबा, म्हयन्याचो पगार पडलो रे पडलो. थोड्यो बायलो हिसोब पळय घोवा कडल्यान घेता आनी हिसोब दितना जर 500 रुपया त्या हिसोबान उणें पडले, कसलीं अपमानाचीं उतरां थोड्या दादल्यांक आयकुचीं पडटा रे सायबा. आयक आतां, 10,000 रुपया म्हयन्या पगार तूं घेता, फकत 5,000 रुपया म्हज्या आदार हाडून घालता. 1,500 सोरो सिगरेट पिता, म्हयन्याक 1,000 रुपया तुका पेत्रोलाक लागता. 1,000 तानुसाको हाडटा, 1,000 तूं नुस्तें दिता. हें सगलें मेळोन 4,500 जाता, जाल्यार 500 रुपया कोणाच्या फोंडार घालता. हांवें सांगलां तें सोत जाल्यार फिवण्यो मारल्यार जाता, ना तर दादले बायलांक पियेले म्हूण गोमता. भुरग्याच्या बालदिमांक पाटी दिवंक जाय म्हूण पाय रिणां काडटा. बालदिमांक रीण काडलेलें तशेंच आसता, ताचो फर्स्ट बर्थडे तेंकता. फर्स्ट बर्थडेयाचें रीण फारीक जाताच, फर्स्ट होली कम्युनियन येता. ही सगलीं रिणां फारीक जाता म्हटल्यार पाय फोंडान कोत्ता ता ता. आतां हांव जाणा दादले बरे हॅप्पी जाले आसतले बायलांक तासता म्हूण. आतां बायलांकूय मातशें हॅप्पी करूंक जाय न्हय, नाजाल्यार तुमकां दादल्यांक आनी सांजे बेडरुमान एंट्री आसा हें कांतार पळयता पळयता तांकां. आतां बायलां न्हू दादल्यांक तासता. हांव जाणा तुमच्या कडेन फिवण्यो मारूंक जायना म्हूण, पूण तुमी दादल्यांक तासता तें आयकोन ओय म्हूण बोबाळ करात. आतां मातशें दादल्यांकूय बेजार जावं न्ही. आयक आतां, जायते दादले घरा कोणे बायलांक पिता, ती उठ म्हणल्या उठ्ठा आनी बस म्हणल्या बसता. थोडे घरा कोणे बायलांचो रोप गाजता, बायलांक बियोन घरा ओगीच बसोन आसता. बायलांनी पयशे दिल्यारूच मोडटा, बायलांच्या दादले कानानूय घालता. चोरयां सोरो पिता, बायलांक वास येयत म्हूण क्लोरोमीट चॉकलेट तोंडान घालून भोंवता. हांवें सोत सांगलां म्हूण दादले बेजार जातले, पूण सोत तें सोत म्हाका सांगचेंच पडटा.